हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो हांव आयचो व्लॉग जो आसा तो किचनाच्यानूच स्टार्ट करता. आणि हांवें लास्ट व्लॉगान सांगलेलें की तुमकां किचन टूर दितलें म्हणून. सो तेका लागून हांवें आतां किचनाच्यानूच व्लॉग स्टार्ट केला. सो म्हटलें तुमकां दाखोवया कशें कितें केलां तें. आनी आमचें किचन न्ही शॉर्ट आसा, बारीक आसा. आनी आमची सांगलेलें हांवें तुमकां आयदनां खूब आसा. तेका लागून खूब प्रॉब्लेम जातालो आमकां पयलू. सगळें वयर अशें फाटल्यान सगळीं आयदनां स्पेसूच नासतालो. सो तेका लागून प्रॉब्लेम जातालो. सो आतां आमी तरिशान मातशें अपडेट केलें. किचनान मेकओवर केला मातसो आनी मोड्युलर किचन केला. सो कॅबिनेट्स केल्या, मागीर कबड केला. सो तुमकां फूल दाखयता कशें आसा तें. सो पयलू न्ही तुमी किचन पळोवन घेया आमचें कितकें शॉर्ट आसा तें. इतकें शॉर्ट आमचें किचन आसा. सो आतां तुमकां हांव स्टार्टिंगच्यान एक एक करून दाखयता कशें अपडेट केलां तें. सो हांगा वयर आमी इंडक्शन दवरला. सो हें पयलूच आसलें, हें कांय चेंज करूं ना. हांगासर तशें आसा तशेंच आसा. आनी हांगा पळय हो एक कॅबिनेट आसा आमचो, ड्रॉवर. सो चमचे बी पळया आमचे कितके आसा ते. पार्टिशन आसा. सो सगळें अशें दवरला. नायफ बी सुरी बी अशी दवरल्या, चमचे दवरल्या. मागीर हांगा काशे दवरल्या सगळे. हो एक जालो. आनी हे सकयल अशें आसा. हांगा सगळे प्लेटी दवरल्या. मातशें आतां त्यो अशें जाल्या सारक्यो लायनीन दवरल्यो, बट आतां परत मिसमॅच जाल्या. सो अशें दवरल्या. मागीर हांगा ग्लास दवरल्या. सो म्हाका न्ही एक्चुली खबर नासलें कशें कितें तें, बट जशें म्हाका जाता न्ही तशें हांवें दवरला. सो आसा सेकेंड, असो आसा थर्ड. सो हेका मोठी प्लेट्स दवरल्या, ज्यो व्हडल्यो आसा न्ही मातश्यो त्यो दवरल्या. वो सेकेंड कॉलम आसा. सो हे पळया अशें दवरला सगळे तोप बी दवरल्या. हांगा तोप, मागीर हांगासर आसा, मागीर डबो दवरला अशें आसा. हो सेकेंड ड्रॉवर. हांगा बी अशेंच व्हडले तोप जे आसा ते दवरल्या. मागीर चपातीचे सगळे हांगासर दवरला. बारीक डबे दवरल्या. सो अशें आसा. हांगा सगळे हे दवरला, पॅन्स बी पॅन दवरला. मागीर जार बी आसा न्ही मिक्सराची ती हांगा दवरल्या हांवें. अशें अरेंज करून दवरल्या. आनी आमचे पळया तुमी पॅन्स कितके आसा ती. सो हेकाच सगळे भरताले आमचे. सो अशें तरेन दवरला. आनी हांगा जे कितें एक्स्ट्रा आसा न्ही ते दवरला. कढाई बी हांगा दवरल्या आमी. आनी डबे बी आमचे खूब आसा. सो डबे बी सगळे अशें दवरला अरेंज करून. आनी हे न्ही आमचे हांगासर न्ही हे आसा, ते सायडीन न्ही गॅस आसा आमचो सिलिंडर. सो अशें बरें खूब अशी स्पेस मेळ्ळी आमकां दवरपाक. सो ते सायडीन सिलिंडर आसा. आनी हे सायडीन स्टँड आसा जे आमी कांदे दवरता, बटाट दवरता न्ही ते स्टँड हांगा दवरला. आनी 2 आदोळी दवरल्या हांगासर, एक वेज आनी एक ती नुस्त्याची आसा नॉन वेज. आनी हांगा एक बेश्टी कोयती जी आमकां नाल्ल बी हे करपाक मेळटा न्ही फोडपाक ती दवरल्या. सो हो न्ही जागो खूब बरो जालो मॅनेज आमकां. खूब बरें दिसलें, कारण आदोळींनी आमच्या हांगासर सकयलूच अशें उरताल्यो आनी बरें दिसनासलें पळोवपाक. आनी हायड बी जाता सगळें. सो हे खूब बरें दिसलें म्हाका. हांगा स्पेस खूब जालो. सो तीन ज्यो गोश्टी आसा न्ही थिंग्स, त्यो तीन थिंग्स हांगासर जाल्यो. प्लस 2 आदोळी, मागीर हे स्टँड, प्लस भितर सिलिंडर. सो सगळें हांगा खूब बरें जालें, मॅनेज जालें आमचें. सो ऑलमोस्ट जे 1/4 म्हणटा पळय ते हांगासर आमचो जागो बरो कंज्यूम जालो. सो खूब बरें दिसलें, कंज्यूम जालो म्हणून बरो. मागीर हे न्ही खूब बरें व्हडलें आसा कॅबिनेट. सो हांगा जे प्लेट्स आसा न्ही जी ताटां म्हणटा आमी ती हांगा दवरल्या हांवें. आनी प्लस 2 आमचे हे आसा, कुकर आसा ते दवरल्या. सो कुकराक बरें पडलें आमकां हांगासर दवरपाक, कारण हेका हे आसा न्ही स्टँड हे, सो रॉडशे. सो तेका लागून सो हे सायडीनूच दवरला. सो लागपाची बी आनी हे ना अशें आसा. आनी हे सकयल न्ही जे एक्स्ट्रा कितें आसा, प्लस नॉन वेज जे आसा न्ही प्लास्टीक बी अशें जे आमी नुस्त्याक बी यूज करता न्ही थंय दवरला अशें. सो बरें पडलें. सो हे सायडीनूच उरलें. सो कांय टेंशन ना. सो हे अशें दवरला. प्लस हे न्ही तेणी आमकां बरें करून दिला. अशें डोअर टायप आसा, अशें ओपन करपाचें. प्लस हांगासर न्ही आमी सांगनासलें न्ही रे हे करपाक तेका. ही तेजीच आयडिया. हे न्ही आमी तेका सांगनासलें अशें कर म्हणून. सो बरें जालें, 2 सेक्शन डिवायड जाली. सो हे जे कितें आमकां वॉश बी करपाक जे आसा न्ही
जे एक्स्ट्रा कितें समज आमकां शाबण बी कितें जाय जाल्यार आमी हांगासर दवरपाक शकता. प्लस सकयल जे कितें एक्स्ट्रा आसा ते बी आमी दवरपाक शकता. सो हे बी म्हाका खूब आवडलें आनी हे आमी ताका सांगनासलें आनी तेणी म्हाका मागीर सांगलें आपणी अशें केलें म्हणून ओके म्हटलें हांवें ताका, आवडलें म्हाका. प्लस अशें डोवर केला सो सगळें हायड जाता. जे आमकां डिश वॉश बी जे सोप बी आसा न्ही ते आमी हांगा दवरपाक शकता न्ही आनी हायड जाता मेन म्हटल्यार. सो बरें दिसलें. आनी हें पळया, हें न्ही हांवें आयजूच ऑर्डर केलें, आयज ना 4 दीस पयलीं ऑर्डर केल्लें हांवें आनी आयजूच आयलां हें डिलिव्हर जालां म्हाका. सो म्हटलें हें बी तुमकां दाखोवया. सो हें ऑर्डर करून चड बरें जालें. हें तुमी पयलां आसतलें, हांवें रिल्सारूच पळयल्लें हें. सो बरें जाता. एक्स्ट्रा कांय अशें डोबी बी कांय उरना, बॉटल्स बी. सो हांगासर न्ही दाखयता तुमकां हें बी कशें आसा तें. हें तेज्या वांगडाच आयलां हो. सो हितून आमी जे लिक्वीड आसा न्ही तें घालपाचें, जे वॉश करपाक आमी यूज करता न्ही तें, आनी हांगा अशें प्रेस करपाचें. सो आपोआप येता वयर आनी हो तेजे वांगडा आयला. आनी हें जें आसा न्ही तें सॅनिटायझर. सो सॅनिटायझर बी आयदनां सगळीं वॉश करपाची आनी मागीर सॅनिटायझरान आमी हात धुवपाक शकता. सो दोनी एकाच हेजेर आयले न्ही युनिटान. सो बरें पडलें, सेपरेट आनी नाका. सो एकाच हेणी जालें म्हणटकीर आमचो जागो बी बरो कंज्यूम जालो. सो ताका लागून हांवें हें ऑर्डर केल्लें. सो खूब बरें आसा. सो तुमकां जाय जाल्यार हांव न्ही हें न्ही तुमकां जाय जाल्यार हांव लिंक म्हाजे हे ब्लॉगान हें करता, एडअप करता. सो तुमी ऑर्डर करा. सो जागो बी बरो जाता. प्लस हें मात फ्री मेळना हा, लिक्वीड आनी हँड लिक्वीड आनी हें हँड वॉश. सो हँड वॉश जो आसा, हांवें पयलीं सॅनिटायझर म्हटलें दिसता, सॅनिटायझर न्ही हो हँड वॉश. सो हें आमी घालपाचें आमचें. सो अशें आसा 174 अशें कितें पडलें म्हाका. सो बरें आसा. सो हो ब्रश हांवें घेतला बेश्टो क्लीन करपाक. आनी हांगा हे पळय हें आसलें आमचें कितें म्हणटा तें सगळे डोबे बी आसा न्ही ते दवरपाक आसले. सो अशें जालां, चिपींग जालां. ताका लागून हें मातशें चेंजीस करपाक जाय, आतां पेंट बी मारपाक जाय. इवन हांगासर तुमी पळोवपाक शकता खिळे आसा. सो हें न्ही आमी ताका पयलीं काडपाक लायिल्लें. सो मागीर न्ही तो म्हणपाक लागलो चिपींग जातलें म्हणपाक लागलो, हांगासर बुराक पडटलें म्हणपाक लागलो. सो ताका लागून जेन्ना तुमी पेंटींग करतलीं न्ही तेन्ना तुमी हें करा म्हणपाक लागलो, तो काडा म्हणपाक लागलो. एक तरी त्या सायडीन जे खिळे आसा न्ही ते दाखयले न्ही काडून कशें चिपींग जाता तें. सो बरें दिसना जालें. सो हांवें ताका आसूं म्हटलें, जेन्ना आमी पेंटींग करतलीं न्ही तेन्ना आमी तें काडटलीं. सो हें न्ही आमी पेन बी अशें उमकयतालीं, पेन जे आसा तवे बी आसा न्ही ते आमी हांगा लायतालीं. सो तें मातशें हें आसलें, डेंजर आसलें, अशें माथ्यार बी पडत म्हणून मातशें रिस्क आसलें. सो ताका लागून आमी हें बी काडलें, कांय दवरुना अजून सद्या. आनी वयर जे कांय आसा न्ही तें कांय चेंजीस करुना, तें आसा तशेंच आसा. हें पयलूच आसलें आमचें वयर आसा तें, फक्त हांगा चेंजीस जे केल्या ते सकयल केल्या. सो वयर कांय करुना, सकयलूच केल्या. आनी फाटल्यान आतां तुमकां कबर्ड दाखयता हांव कसो केलो तो. पयलू हें दाखयता. सो अशें आसा. हें आमी आतां रिस्क नाका म्हटलें, कित्याक बाबू बी खेळटा न्ही किचनान आनी तेजो किचनानूच येता चडसो. सो ताका लागून. आनी हो आमी हांवें तुमकां लास्ट टू लास्ट सांगलेलें व्हिडियोन की म्हाका चेंज करपाक जाय म्हणून. सो हो बी चेंज करपाक जाय, दुसरो हाडपाक जाय. मातसो कळ मेलो तो हांगासर. तरीच म्हाका पळयता चेंज करपाक जाय म्हणून. आतां ना, सद्या नेक्स्ट मंथ केन्ना पळोवया कशें आमचे कडेन मॅनेज जाता तशें. आतां सद्या हितूनच करतलें हांव. सो नेक्स्ट मंथ बी पळोवया, बट करपाक जाय चेंज. सो नेवे आतां खूब आयले आनी क्वॉलिटीचे मॉडर्न बीन अशे डिजायनाचे बी. सो ते पळयतलें हांव. आनी हो मिक्सर आमी पयलो हांगा नासलो, सो हांगा दवरला. आतां मातशें प्लेस चेंज केल्या. खंय दवरतालें हांव तें सांगता तुमकां, दाखयता. सो पयलो हांगा नासलो. सो हांगासर म्हाका न्ही खूब बरो दिसलो, कित्याक कॉर्नर बरें पडटालें न्ही. सो कॉर्नरान अशें जाय तेन्ना वायर बी तेजी खूब लांब आसा. सो अशें जाय तेन्ना यूज केलो आनी मागीर दवरलो आशिल्लो तसो कॉर्नरान. आनी आतां तुमकां दाखयता हांव कबर्ड जें कशें आसलें तें. सो हें पळया, आमचें कबर्ड अशें लांबीन घेतलां, कारण अशें न्ही चड बरें दिसपा नासलें म्हणपाक लागलो, तोच म्हणपाक लागलो. ताका लागून अशें घेतलां. आनी पयलू न्ही आमच्या हांगा अशी फळीशी आसली, अशी फळी आसली. सो तेजेर सगळे अशे आमी डबे दवरतालीं. सो हें अशें खूब बरें दिसता. तुमकां ओपन करून दाखयता हांव. हें पळय, अशें तरेन आमी सगळें दवरलां हें अशें. तरी आनीकूय चेंजीस करपाक जाय म्हाका. प्लस हे कंटेनर्स बी म्हाका सगळे आतां चेंज करपाक जाय. सद्या हांवें ते पुसून बी न्ही सगळें दवरलां क्लीन करून. बट ताका बी टायम आसा चेंजीस करपाक. आतां सद्या नाका, मागीर पळोवया केन्ना तें. सो अशें तरेन केलां. बरें आसा, जाय तितके हे बरी आसा. लेंथ म्हणटा पळय तशी. सो 3 रो सुद्दां जाता इफ तुमचे बारीक डबे आसा न्ही. सो 3 रो सुद्दां जाता. अशें आसा.
कितके आसा ते 1 2 3 4 5 6 आसा. सो तुमकां जाय तितके इफ तुमकां चड जाय न्ही एरिया जाल्यार ते करून दिता तशें. सो तांकां 6 जाले बरें आसा, तुम्ही पळोवपाक शकता. सो अशें दवरलें हांवें जे आमी डायरेक्ट अशें यूज करपाक शकता म्हळ्यार आमकां अशी गरज आसता रोखडी हळद म्हण कितें म्हण त्या अशें वयरूच दवरला बरें पडटा वयर. आनी जे नाका न्ही मातशें चड अशें लागना तें हांवें सकयल दवरला. सो अशें तरेन अरेंज केला हांवें. सो मदींच ब्रेक घेतलो आमी कारण बाबू रडपाक लागलो म्हणून. सो अशें आसा आनी बरें पडलें कारण हे काचेचें बी आसा न्ही सो बाबूक लागून म्हाका मातशें भंय दिसतालो. सो आतां तो ड्रॉवर आतां ओपन करपाक पावना कबड. सो अशें आसा कबड आसा. आनी हे टेबल आसा न्ही तें आतां काडपाक जाय आमकां. पळोवं जाय अजून डिसिजन घेवना खंय दवरपाचें तें. हांगा आमचो आसलो मिक्सर आनी हे तुमी अवॉयड करा, हे हांवेनूच वडयला मिरसांग सगळें एकदम सामकी वडयल्ली. सो ताका लागून तें वचना दा. सो पेंटींग करपाचें आसा आमकां. सो चेंजीस करपाचें आसा म्हटलां न्ही हांवें. सो ताका लागून सो अशें आसा. आनी हो आमचो फ्रीज. सो इतकें आसा आमचें आतां. अशें जालां आमचें किचन. सो तुमी सांगा म्हाका. आनी हांगा पळय डस्टबीन बी आसा आमची. सो तुमी कमेंट करून सांगा तुमकां आमचें किचन कशें दिसलें तें. आनी इफ तुमकां हेजे डिटेल्स जाय न्ही जे कोणी केल्या तेजे डिटेल्स ते आतां एंड ब्लॉग जेन्ना आतां एंड करतले न्ही तेन्ना कधीच सांगतलो तुमकां डिटेल्स. सो खंय तो तेजें शॉप खंय कितें तें सगळें कधीच सांगतलो. टूर आसा तो हांगाच एंड करता. सो तुमी म्हाका कमेंट करून सांगा. करीश आतां डिटेल्स दितलो तुमकां. हॅलो गायस, तर आम्ही ते मॉड्युलर किचन केलं न्ही ते एक्रिलिक मटेरियल आसा. ओके, सो एक्रिलिक मटेरियलान तुमकां फिनिशींग ग्लॉसी मटेरियल आसता म्हटल्यार बरें शायनींग मटेरियल आसता. ते दिसपाक सामकें बरें आसता ते. सो ते आमी रुद्रा एंटरप्रायजीस म्हणून आसा नागझर कुर्टी पोंडा गोवा. तर एकदम बेस्ट काम केलें तेंच्यांनी. फिनिशींग बी बेस्ट केलां. काय अशें म्हणजे रफ अशें सरफेस बी तशें कांय दिसना म्हाका जाल्यार. आनी एका दिसान बरें फिटींग करून दिलें. म्हणजे एक्चुली पयलीं ऑर्डर करपाक पडटा तें. मास्की बी ऑर्डर करतकूर येतकूर मागीर तेणें रेडी करून दवरलें आनी फिटींग मात एका दिसान केलें. कितलें एका दीस न्ही 10 सुमार कितें अशें आयिल्ले ते 3 म्हटल्यार कंप्लीट जाले तेंचे. 10 सकाळीं 10 आयिल्ले, दनपार 3 म्हटल्यार कंप्लीट जाल्ले. सो सगळे कॅबिनेट्स बी न्ही तेणी ऑलरेडी केल्ले तेणी पयलू. सो ऑर्डर दिल्ली रेडी करून हाडलेलें तेंच्यांनी. फिटींग एका दिसान हाफ डेन केलें तेंच्यांनी. हय. आनी मेजरमेंट घेवपाक आयिल्ले न्ही ते पयलीं मेजरमेंट घेवपाक आयिल्ले. हय. तर तेणी इनिशियली कोटेशन दिल्लें मागीर फायनल करतकूर कलर बी आमी सिलेक्ट केलो. आनी आमी लॅव्हेंडर कलर सिलेक्ट केल्लो कारण आमची भिंत मातशी पर्पलशी आसा न्ही ताका लागून आमी तो कलर सिलेक्ट केल्लो. कॅमेरा धर, बाबू रडटा. तूं सांग. तर तुमकां जाय जाल्यार हांव कॉन्टॅक्ट नंबर हितून ह्या विडियोन एंडाक एड करता. तर तुमी डायरेक्टली ताका कॉन्टॅक्ट करपाक शकता. आनी ओके आसा प्रायस वायज तुमी तेजे कडेन डिझायन एज पर डिझायन म्हटल्यार कितले एरिया आसा तेजेर डिपेंड आसता ते प्रायस. आनी एक्रिलिक मटेरियल म्हटल्यार मातशें कॉस्टली आसता कंपेर्ड टू लॅमिनेट. आनी बरें मटेरियल यूज केलें ताणें. तसले ते बॉयलिंग वॉटर टेस्ट बी पास जाता तसले यूज केला बोर्ड. सो क्वॉलिटी वायज बरें आसा. कलर सुद्दां खूब आसा तेजे कडेन. सिलेक्शन सुद्दां आमकां व्हडलें बुकूच हाडून दिल्लें तिणें जाय तें सिलेक्ट कर म्हणून. एक्चुली आमी कन्फ्यूज जाल्ली खंयचें करूं मागीर कशें केलें मागीर सिलेक्ट कारण वॉल बी पयलें आनी तशें कॉन्ट्रास्ट मागीर आमी तो कलर सिलेक्ट केला. सो बरी आसा तेंची सर्वीस. सो एड्रेस सांगलो. नागझर कुर्टी पोंडा. थंय बी डिटेल्स तुमकां जाय जाल्यार दिता हांव. आनी मोबायल नंबर बी एड करता मोबायल नंबर बी व्हिडिओच्या एंडाक. सो तुमी डायरेक्टली कॉन्टॅक्ट करपाक शकता. हय. सर्वीस बरी आसा. सो तुमी कॉन्टॅक्ट करा. आनी रोखडे सुद्दां 8 दीस न्ही 2 दीस पयलू अशें कितें जालें न्ही आमी ऑर्डर दिल्ली. 4 दीस एक 4-5 दीस अशें रेडी केलें तेणी. फिटींग सुद्दां केलें. आनी फिटींग सगळें बरें केलें तेणी. आनी मागीर तेणी सगळें क्लीन सुद्दां केलें. अशें न्ही की तशेंच सांडून वचना कारण ते सगळें हें करपाक म्हटल्यार मातशें हें जाता न्ही डर्टी जाता न्ही. सो क्लीन सुद्दां केलें तेणी. आनी मागीर सारकें आमकां चॅक करपाक लायलें. सो हांवें सगळें चॅक बी केलें. आनी मागीर तेणी बरी सर्वीस म्हाका खूब आवडली. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी कॉन्टॅक्ट करपाक शकता ताका. सो आमी आतां ब्लॉग हांगाच एंड करता. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय बाय, गूड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.
बाय सबस्क्राईब करा चॅनलाक. बाय.